तेजी चौकशी करतली बाबा हे आतां हे म्हाका दिसता गोंयान अशें प्रकरण फर्स्ट टायमूच जाता हांगासर केन्ना अशें आयकूंक नासलें पूण हें आयज ह्या डिपार्टमेंटान हें आतां कशें आमी हांगासर आयज बेती मेयल्ली आसा बेती मेयल्ले कारण एकूच की हांगासर आमी आतां नदी परिवहन रिवर नॅव्हिगेशन मातशें बोर्डाचेर मातशें मार आमी एंट्री केल्या रिवर नॅव्हिगेशन डिपार्टमेंटाचें ऑफिस आसा हांगासर आनी हांगा अशी हें दवरलें हांगासर बाबा हें तें लिंबू दवरला आनी हांगासर एक हो लिंबू आतां कोणें दवरला कित्याक दवरला आनी तुमी जाणा आसतले फाटले 2-3 दीस पुनव आसली मोदी गिराण आसलें आनी हे प्रकरणांतून हें अशें कित्याक जाल्लां काय कितें काय कोणें ब्लॅक मॅजीक केल्या काय कोणें शापा पडून आयकल्लें की थोड्यांक कितें प्रमोशन बी मेळपाक लागून अशें दिसता काय जशी बाकीच्या डिपार्टमेंटांनी अशी जालां तें पयलीं तशी तुमच्या डिपार्टमेंटांनी जावंक शकता. काल सकाळी आमचा स्टाफ माझ्याकडे किती येतो की असे कितीतरी ब्लॅक मॅजिक वगैरे केला आणि दारान दवरला त्याप्रमाणे त्यांच्यानी आमच्या स्टाफांक अशें पॅनीक जाल्लें की आमचेर कितें गिराण असलें आनी कितें कितें ते डिमांड करपाक लागले की आमची CCTVचे कॅमेरा चेक करा त्या प्रमाणे आमी CCTV कॅमेरा चेक केलो तेन्ना अशें दिसलें की आमची 2 स्टाफ त्यो लेडी स्टाफ त्यांच्यानी ते दवरला अशें प्रिलिमिनरी CCTV दिसता. मग तेजेर अशें कितें आतां तुमी कारवाई बीन केल्या काय कितें जावं कित्याक दवरला तेजी तरी चवकशी केल्या बी आतांच आमकां कळ्ळां की आमचो स्टाफ हितून इनवॉल्व आसा लेडी स्टाफ इनवॉल्व आसा आतां आमच्या स्टाफा वांगडा डिस्कस करता आनी फुडली एक्शन कितें घेवपाची विदर क्रिमिनल केस अंडर ब्लॅक मॅजीक एक्ट करपाची का आनी कितें करपाचें तें आमी आतां डिसायड आयज करता. अजून तेजी चवकशी जावंक ना तर आतां जातली ना प्रिलिमिनरी एक 2 जी बायलां आसा तितूंतल्या एका बायलेन एग्री केला की तेंच्यांनी दवरला कितें रिजन कितें सांगलें अजून रिजन काय पळोवंक ना सांगूं ना पूण आयज कितें रिजन कळोवंक शकचें ना म्हाका दिसता सांजचें ना ते कोणी हांवें थोडे शापा कडसून आयकल्लें की थोड्यांक कितें प्रमोशन बी मेळपाक लागून अशें जाता काय अशी बाकीच्या डिपार्टमेंटांनी अशी जालां तें पयलीं तशी तुमच्या डिपार्टमेंटांनी जावंक शकता तुजो कितें म्हणणें सर त्याच्या बद्दल आमी चड उलोवंक शकना आसूं शकता कित्याक जेंच्यांनी दवरला तेंचे परफॉर्मन्स इज लोअर ताका लागून तेंच्यांनी म्हाका खबर ना तुमची कारवाई पडत म्हणून केला आसतलें आनी तिचो परिणाम तुमचेर जावंक शकता ना तेजेर तेजेर नॉलेज म्हाका काय यू बिलीव इन सच थिंग ना आय डोंट यू डोंट दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट सो म्हाका दिसता अशे तरी सरकारी हितून केन्ना पळोवंक ना कित्याक हे देवस्थानान घरा कडेन लिंबू अशें करता आनी CCTV जाल्यार प्रूफ तुमकां डायरेक्ट मेळटा की भायलो मनीस ना तुमच्या भितरूच आसा बरोबर न्हू बरोबर आनी अशें म्हाका दिसता अशें करूंक जायना तितून अंधश्रद्धाय वाडटा अंधश्रद्धा मेन वाडपाक जाय पूण हेजेर पुलीस कारवाई जातली तुमची आतां आमी डिस्कस करता आमच्या दुसऱ्या स्टाफा वांगडा डिस्कस करता आनी आमी एक्शन घेतले कित्याक नाल्यार हे परत तशेंच उरता जावपाक जायना म्हणून कितें तरी एक्शन घेवपाक जाय असो प्लॅन असो उरूंक उपकारना बरोबर आनी अंधश्रद्धा फुडें चालू उरपाक जायना ताका लागून कितें तरी एक्शन घेवची पडटा. थँक्यू देव बरें करूं सर कॉपरेटिंग